As per Vishaka committee report, one head of the institution was a complaint here upon our complaint. We have registered offence under section 354, section 8 of Goa Children Act, and we have arrested the accused. And the investigation of the same is in progress. He has been arrested today, or Yesterday late night we registered the case. so complaint lodged by how many people? Head of the institution. Head of the institution. आनी सामकें गेले बरें कशें आसा अशें म्हणून अडकिपी आनी आमी सरप्रायज जे पळय तूं करता हांव म्हणटा कदाचीत जावंक शकतालें पूण आतां आमकां हें बोगस दिसता ती म्हणटा आमकां कांयच खबर ना आमचे सायने घेतल्या हांव पयलीं कितें म्हणटा तुजी पयली चूक तूं पीटीए कित्याक सांगलें ना तांचे कित्याक आपयलें ना पेरंट्सांक कित्याक आपयलें ना पीटीए मेंबरांक कित्याक आपयलें ना तूं डायरेक्ट अशें खंयच्या आदाराचेर केलें तुवें पण म्हाका हातूंत कितें तरी फ्रॉड दिसता आसा नवा एक्ट पळय आसा न्ही लेडी म्हणले काय ना तो भितर पडटलो हो तेणें एक खंयचो तरी एक हें काडला सोदून आनी त्या अंडर ताका भितर उडोवपाक तयार केल्या तुमची मागणी कितें आसा? आमची मागणी कितें आसा हें पळय आसा न्ही हेजी हांवें त्या खातीर आमी बाबा तुमकां कितें जाय काय विचार तें म्हणटा आमकां कांयच जावना